आज पासून 3 दीस आमचे किंग मेमोन संदेश दिला, खाओ पियो और मजा करो. आमची संस्कृती, आमचे गोंयकारपण सांबाळून हो कार्निवाल आमी जगभर पावोवपाचो हें करतात, प्रयत्न करतात. आयज कार्निवाल आनी हें फेस्टिवल, गोंय हें फेस्टिवल डेस्टिनेशन जावन गेल्लें आसा. 3 दीस संदेश दिल्लो आहा की लोकांनी खाओ पियो और मजा करो, पण आमची संस्कृती, आमची परंपरा टिकून, गोंय गोंयकारपण टिकून. म्हणून आजच्या हेज्या कार्निवाला भितर, ह्या फ्लोट्सा भितर आमचें जें पुर्वजांनी जें दवरलां गोंयकारपण, तें दाखोवपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. तेजे भितर आमची संस्कृती आसतली, आमचे जे जे आमी करतात ते डांस, फोक डांस जाल्यार आनी कितें, हें सगळें तेजे भितर दाखयलें गेल्लें आसतलें. आनी ही जी आमची संस्कृती, आमचे गोंयकारपण दाखयतात, तेकाच प्रायजीस चडांत चड मेळटले, हेच्या बद्दल डावट ना. हांव मागता गोंयकारां कडेन हेका फूल सपोर्ट करचो आनी हें आमचें कार्निवाल जो फेस्टिवल आहा तो अख्ख्या गोंया भितर आनी अख्ख्या देशान आनी परदेशान पावयचो. तेजे बद्दल जाता तितले चडांत चड ट्युरिस्ट गोंयान येवचे ही आमची अपेक्षा आसा. विवा कार्निवाल. आमचो फ्लोटाचो दीस, आमी सगळे कार्निवाल हो ट्रेडिशनल फेस्टिवल गोंयचो. आमी सगळ्यांनी हो गोंयकार जावं हिंदू मुस्लीम हो फेस्टिवल आमी बरे खुशालकायेन मनयतात. विवा कार्निवाल. कार्निवाल आमी सेलिब्रेट करता. कार्निवालाच्या सिजनान टोटल गोंयान आमी कार्निवाल बऱ्यापैकी मनयता. आयज हांगा इनॉग्रेशनाक आमचे मिनिस्टर बाबू आजगांवकर आयल्या आनी हो फ्लोट आतां चालू केला. सगळ्यांक गोंयकारांक आयज हांव शुभेच्छा दिता कार्निवालाच्या निमतान आनी मागता की आमी आयज पर्यंत आमी गोंयांत सगळ्या धर्माचे लोक सगळे प्रोग्राम कशे एकजुटीन मनयता, हेच्या फुडें मनोवचे. सगळ्यांक आनी एकदा विवा कार्निवाल. गोंयचो कार्नावाल सोबून.